पळय, आमच्या हांगासर हे हॉटेल आसा, हॉटेलाक चडशे लोक 80% भायले लोक आसात आनी आमच्या गांवचो कोणूच ना. आनी हे जे बंगले बांदता हांगा कितें बांदता पूण आमकां हांगा उदक मेळना सारकें. गाडयो येता वयता आनी त्यो आमच्यो पायपलायन फोडटात ना, केन्नाय पळय खोणकुलो पडलेले आसा आमच्या पायपाक, आजून ती पुरोवंकूच ना. आयज आमकां उदकाचो सारको इतलो प्रोब्लम जाला की उदक सारकें टायमार येना. पयलो आमी उदक येताले तेवूय आतां सारकें येना. आनी हे जर हांगा येवन लोक खंयचे लोक येवन हे घाण करतात, कांयच करिना, येता बसतात, हांगा कितें पिता, कोण हांगा येवन पळयना, ना MLA येना, एक वोल्त मारिना, कांय सरपंच येवन हांगा पळयना. इतलेंच. आनी आमची शेतां पळय कशीं जाल्या पळय, ती लोकांची ती लोवपाक पसून लोकांक मेळना. आमची दोन भाग आसा, एक वयलो रंगवी स्टेट आनी एक एसोसी हॉलांत आसा. आतां ती पंच आसा पळय ती आमची रंगवीतली, सगळी डिवलॉपमेंट जाता रंगवीन जाता. आमच्या हांगा गांवांत डिवलॉपमेंट जायकच ना. एक आसा ती डिवलॉपमेंट म्हणजे जर आसा आमची देवळाची, थंय सगळे ट्युरिस्ट येतात, हातात न्हावतात, कितें करतात, सामकें बुरशेपण करता आनी सामकें वाट लावन उडयता. आनी दुसरें म्हणजे ते आतां रो हावज येयल्या, ते आतां डिवलॉपमेंट करपाक सोदतात. ते डिवलॉपमेंटाचेर आतां इनकम कोणाक येतलें? इनकम येतलें पंचायतीक येतलें. आमकां गांवांतल्यान कांय रेवन्यू ना आनी तें जातलें की तें वोट बँक जातलें. आनी तिसरें आसा म्हणटे ते सिवेजी जे हॉटेलाचे, ते हॉटेलाची सिवेज खंय घालता ती आमकां कांय अजून कांय खबर ना. ते सगळे शेतांतल्यान पाड जावन गेल्ले आसा. हांव सांगूंक सोदतां, आमचे हे होल इसोसिएशन म्हणले इल्लेशे गांव, बरो गांव, ट्युरिजम गांव. आमचो इल्लोसो गांव म्हणल्यार शांतिकाय हे गांव, पूण शांतिकाय अशी आहा की तें आमचो आतां ते भंग जाल्ल्या, भायले ट्युरिस्ट येता. हांगासर एक झर आसा, म्हणजे बाबा झर दाखय, ती मातशी झर आसा, ते झरीन येतात, पितात, बाटली थंय उडयतात. कित्याक आमचो गांवचो लोक, हांगासरलो कपडे ते झरी घेवन उमळटा. तशेंच आमची देवाची ती तळी, ती निवळ आसपाक जाय, ती निवळ आसना. आमी पंचायतीक आमगे पंचा तिका सांगलें, बाबा आमगे कितें तरी कर म्हण, ती डेवलॉपमेंट कांय करना हांगासर. तिणें आपलें सगळें रंगवी स्टेट आहा तेच गांवांक तिणें आपली ती डेवलॉपमेंट करता. आनी जशें एक हॉटेल येयल्लें आसा आमच्या गांवांत, ते हॉटेलांत ते गार्बेज खंय उडयता ते कितें तें आमकां कांयच खबर ना. एक दोन झरी आसा, ते झरीक तेणी पंप लायल्याक, ते उदक काडटात, ती झर सुकयतात आनी ते आमकां झरी उदक मेळना. केन्ना आमचो नळ वयता हांगासर, आमकां उदकाक खूब त्रास जातात. आमी हांगा थंय धांवन वचून आमी तें उदक खंयच्या ना खंयच्या हाडटा, नाल्यार आमकां टँकर येना हांगासर उदकाचो. अशें आमकां त्रास जाता. आमी ते पंचायती तिच्या फुड्यांक वयता, आमी कोण पंच आहा तिच्या फुड्यांक, ती आमकां रस्त्यार रावन उलयता, ना ती आमची घरांत घेना भितर, बाबा घेटी भितर या बसून उलोया, तशी ती कांयच उलयना. जसो इश्यू आसा आमचो आशिल्लो खांब्याचो, देवळा कडेन एक खांबो आशिल्लो आनी थंय सायडीन स्टेज आहा आमची, स्टेजी ती वायरी गेल्ली आहा आमची, त्यो लॅन वायरी लायटीच्यो, त्यो त्या एक पोलाक आमगे त्या स्टेजी खांब्याक लागताले. आमी तो इश्यू घेवन मांडून गेले तेजे कडल्यान. तिणें आमकां सामको नकार दिलो की तुमची ह्या वर्सा जावपाना, त्या खांब्याक तुमी ते 25,000 घालचे पडटले आनी अशें करून जायते उतर तेणें आमकां सांगलें तुमचो तो शिफ्ट जावपाना म्हणून. आमी कितें आमी तिका निवडून कितें हाडटा गांवचें काम करपाक लागून. तिणें हे वाट दाखोवंक जाय आशिल्ली, बाबा कशी गेले कशें जाता तें, ती तशी आमकां कांयच सांगूंक सोदना. ना तुमी अशी करता तशी करता तिणी अशी उलयता. आं आनी आमी आतां सगळे एकठांय जाल्ले आहा, तिची ओपोज आहा, ती आमची कांय डेवलॉपमेंट करना हांगासर. तिका ही जर आती म्हणटा तिका सांगून गेल्या म्हणटा तुमी केन्ना येयल्या, आमी वयता तिचे कडेन पूण ती आमकां कॅर करिना. ती सगळे आपल्या गांवांकच, आमचे दोन गांव जाल्ले आहा थंय, एक रंगमी स्टेट एक खोलांत दिसूशी, ती आपलेंच काम करूंक सोदता. तेणी डेवलॉपमेंट आपले सगळें बरें केलां, ती हॉलांत केन्ना येना. I've been in this panchayat representing this ward for the past 8 years now. There have been many development works taken up in the past. I would not like to comment now about all the development works I have taken up, but there are several development works taken up especially for the village of Holani. And the works that they are proposing now come under development proposals, and they will definitely be taken cognizance of.